मोगाच्यानो समी तुमचो मोग करता सुरका आनी ह्या आशिर्वाद ह्या कार्यक्रमांत तुमकां समेस्तान स्वागत कर जेजू तुमचो मोग करता ह्या कार्यक्रम तुमी साबार तेंपान पळयत येतात ह्या कार्यक्रमा जरी समी तुमचे कडेन उलयला समयान तुमकां आशिर्वाद केला समयान तुका सुडका दिल्या सत्याचो गोठ तुमकां कळीत केला आज हांव पाती येता समी तुमचे कडेन उलयता समयान उतरां धरून उलोवचें मोगाचें न्हू उतार तुमकां सुडका दिता दुसऱ्यांक खोलें तुमकां सुडका दिवंक शकना उतार मात्र देवाचें उतार मात्र तुमकां सुडका दिता त्या बसत आतां आमी मागणें करया मागणें करून देवाच्या उतराक या आमी मोगळा बापा तुका हांव काळजां दोन अर्गां दिता तुका काळजां दोन होगळाप दिता समया ह्या वेळार समया तुजीं भुरगीं हें कार्यां पळयत येता समया हांचेर तुजी मर्शी देखी तुजी काकूळ तांचेर देवेन म्हूण मागता तूं काकूळीचो सागर जावन आसा समया देव बापा ह्या लोकांची काकूळट कर देव बापा हर एकल्याची मोत ओपान कर म्हूण तुजे प्रार्थना मागता आमेन आज आमी रोमाकाराचे पत्र 6व्या अध्यायांत 4थी वळ जावन आमी ज्ञान करया तर आसता बापाचे महिमे भरीत शक्तीन क्रिस्तान मेल्ल्यांतलो जिवांत उठयल्ल्या तशेंच आमी नव्या जिवितान चलच्या खातीर आमच्या पयस्थाना मारिपात आमकां क्रिस्त समे निखेपिल्यांत आनी ताच्या मरणांत वांटेली केल्यांत हांगा पावल रोमाकाराच्या सभेक बरयत आसा आज आमकां बरयत आसा आमच्या लेगीत उलयत आसा आमी नव्यान जल्माचे म्हणून सांगता निकोदेमा म्हणटा तूं परत्यान जल्माचें तुवें परत्यान जल्मल्या शिवाय ह्या नव्यान तुवें जल्मल्या शिवाय तुका स्वर्गराज पळोवंक जावचें ना निकोदेमाक समजलो ना काले उलयता समी म्हूण समजलो ना आज संवसारांत जायत्या लोकांक हें काले सांगतात कितें उलयतात आमकां समजना म्हणून आमकां पयसतानांनी जालां न्ही आमकां समजना म्हणून कितें उलयता ते कितें पयस पुस्तकांत बरोवन आसा गी तें मात्र तुमच्या लेगीत आमी उलयता दुसरें खंयचेंच आमी उलयना ह्या पयस पुस्तक उतार सोडून भायर एक उतारी उलयना उतार कालें म्हणटा तेंत तुमकां कळीत करचें समजून काडूंक तुमकां देवाचो पवित्रत्व आसा संवसारांत आतां देवाचो पवित्रत्व आसा देवाची कृपा आसा देवाची कृपा धराळ मापान देवान वतल्या मनशा कुळाचेर देवान बरो अवकाश दिला तांक पाताक रोडून जिणी बदोवन समेती परतूंक अरे एकाकी समेती वच जाल्यार वांकडे तिंकडे गेल्ल्या वाटेर वचूंक जायना सारकी समेची वाट खंयची म्हूण आमी समजून काडूंक आसा आनी पयस पुस्तक आमकां कळीत केलां कशें आमी समेती वचून पावाचें समेचे वाटेन कशें चोलाचें आमी म्हूण पयस पुस्तक आमकां कळीत करता त्या दीस निकोदेमाक समजलें ना निकोदेम म्हणटा हें कशें जावन आसचें हांवें नवें कशें जल्मोवचें ह्या परत्यान कशें जल्मोवचें हांव म्हातारो जालां ताच्या एका मतींत एक आलोचन येता ताका कशें हांवें जल्मोवचें म्हज्या आवयच्या पोटा भितर हांवें परत्यान वचून साध्य आसा गे जेजू ताका म्हणटा हांव सतत तुका सांगता तुवें परत्यान जल्मल्या शिवाय उदकांत आनी तुवें आत्म्यांत परत्यान जल्मल्या शिवाय तुका स्वर्गराजा भितर वचोंक जावचें ना मोगाचें न्हू आज पयस पुस्तक हांगा तेंत म्हणटा आसा हांगा म्हणटा आसा तशें आसता बापाचे महिमे भरीत शक्तीन क्रिस्तान मेल्ल्यांतलो जिवांत उठयल्ल्या तेत बरी आमी नव्या जिवितांत चलच्या खातीर
आमच्या पोइस्ताना मार्फत आमकां क्रिस्ताचो निकेपिल्यांत आनी ताच्या मरणांत आमी वांटेली जाल्या. पोइस्ताना विशयान तांकां सांगता. सोम्याक जेजूक पोइस्तान काडूची कांय गरज नासली. मातेवसो अध्याय 3 अध्याय म्हणटा सोमी योर्दान न्हंय लागीं आयलो. जोन बाप्तीस लोकांक पाताक रोडा जिणी बोदोला म्हणून सांगून उदकांत बुडोवन तांकां पोइस्तान दितालो. उदकांत बुडोवचें म्हळ्यार कितें अर्थ? उदकांत बुडोवन पोइस्तान काडोवचें म्हळ्यार खंयलें अर्थ? ताका मोगाचें अर्थ आसा. ह्या पवित्र पुस्तकांत अर्थ आसा. त्या बसत ते अर्थ आयल्ल्या वरवीं सोम्यान येवन जोन बाप्तीच्या हातांत ताकाच ताणें खालतो केलो आनी ताच्या हातांत ताणें पोइस्तान काण गेलें. तेसेर पोइस्तान काण घेता म्हणसर देव बापाचो तो शब्द आयकोना. केदां पोइस्तान काण गेलें ताणें, केदां विधी जालो तो, ते जाणा पोइस्तान काणून तो उदकांत वयर येतना देवाचें उतर म्हणटा स्वर्गाराज ओपन जालें आनी पारव्या बरी पवित्र रत्न देवलो हांवें पळयलो. ताचे वयर ओ म्हजो मोगाचो पूत म्हणून एक 3 जाण आवाज आयलो. मोगाचें आज बुडोवन काणू पोइस्तान बुडोवन काणूची मस्त आगात्य जावन आसा. हांगा तेंच म्हणटा पोइस्ताना विशयांत विधेयपण जाचें. केदां तूं सोमी म्हज्या खातीर मेला. सोम्यान म्हजीं पथकां काण गेल्यां ताचे वयर. हांवें कश्ट सोंसचे जाल्ले, ताणें कश्ट सोंसल्यात. हांवें क्रुसार मरचे जाल्लें, म्हज्या बदलाक तो मेला. पळय कितलो देवाचो मोग, पळय सोमी कितलो मोग करता. पळय देव बाप मनशा कडेचेर कितलो मोग करता. पळय कित्याक मनशा कडल्यान कश्ट सोंसो नजो, मनशा कडल्यान समस्या आसो नजो, मनशा कडल्यान पिडेंत आसो नजो, मनशा कडल्यान मरणाच्या घासाक वचो नजो. म्हणल्या खातीर सोम्यान देवा बापान आपल्या पुताचेर सगळो पनिशमेंट आपल्या पुताचेर गेले. त्या बसत ताका कुर्सार मारचे पडलें. नाजाल्यार कांय गरज तुजे बसत म्हजे बसत तो कुर्सार मेलो. कित्याक सोम्या कडेन कितें पाताक नातलें. एका पातक्याक मात्र कुर्सार मारचें. पाताक नातलें जाल्यार सगळ्या संवसाराच्या पाताक ताचे वयर गेलें. एका निरापराधी मनशाक कुर्सार मारलो. तो निरापराधी जावन आसलो, तो निर्दोशी जावन आसलो. ताका कुर्सार, तो परिशुध्द जावन, तो पवित्र जावन आसलो, ताका कुर्सार मारलो. त्या कुर्साच्या बलये वरवीं मात्र तुका आनी म्हाका सुटका मेळोवंक साध्य. त्या पवित्र रक्ता वरवीं मात्र तुका आनी म्हाका सुटका मेळोवंक साध्य. ताणें सुटका दिली म्हूण सांगता देवाचें तर. ताकाच ताणें बली भेटोवन दिलो म्हणटा देवा बापाक. ताका बली भेटोवन सॅक्रिफायस केलें ताणें. मरोन तिसरे दिसा तो पुनर्जिवंतपण जालो. आज मोगाचें आमी पातयेवचें कोणाक? पुनर्जिवंतपण जाल्यार देवाक आमी पातयेवचें. कुर्सार मरोन तिसरे दिसा पुनर्जिवंतपण जाल्याक आमी सोम्याक आमी पातयेवचें. तो जिवंत आसा. तो कुर्सार मेल्लो वय, लेकीन तिसरे दिसा पुनर्जिवंतपण जाला. हें सत आमी पातयेचें. हें सत आमी पातयेचें. आज कालें ताजें, आज तुका पातय न्ही ताजें. फेथ दोळ्यांक दिसचे बरी आमी चलचें न्ही. आमी पयत पुस्तक कितें सांगता तशें आमकां चलोवंक आसा. आमी मुखार वचचें. हांगा कितें देवाचें उतर म्हणटा, कित्याक तो मेलो तशें ताचे समें एक जावंक आमी मरोवंक जाल्यार ताच्या जिवंतपणांतय आमी भागीदार जाल्या म्हूण सांगता.
परत ती उतार म्हणटा पत्की कुडीसो नाश करच्या खातीर आनी त्या फुड्या आमी पत्काचे गुलाम जावन जालच्या खातीर आमची आदले सैम क्रिस्त सांगाता आमी कुसायला म्हणून आमी जाणाव. हे कोण उलयता था पुयस्तान काणयल्ल्यांक क्रिस्तांती आल्ल्यांक जाणाव. कित्याक मेल्ल्या उपरांत एक मनीस पातकाच्या बांदपाचांतले सुडका मेळटा. मेल्ल्या उपरांत पातकाच्या बांदपाचे सुडका मेळटा. कशें मेल्ल्या उपरांत? केदां तूं पाताक रोवन जिणी बदलून म्हाका सोमी जाय, सोमीन तूं म्हजो सोडवणदार जावन आसा, तूं कॉलेजांत पातयेवन तोंडांत उसारशी जाल्यार तुका ती सोडवण जाली. तूं उदकांत बुडशी जाल्यार तुज्या पाताक सगळें पुरचें. ती तुज्या पाताक सगळें पुरलें म्हळ्यार अर्थ. उदकांत हांव वयर येवचें म्हळ्यार तुवें पुनर्जिवंतपण जावचें. नवी जिवीत, तुजी नवी जिणी. कित्याक पोरन्याक तुवें पुरलें. तुजें ती पोरन्या आसलें म्हळ्यार सगळें वायटपण, कोटेपण, आदावन आयिल्लें सगळें कितें मेळेपण तुवें पुरलें. आनी उदकांत हांव वयर येवचें म्हळ्यार तूं पुनर्जिवंतपण जालें. नवें जिवीत तुवें जोडलें. तुवें नवें जिवीत जालें. सोम्यान आमकां वाट दाखयल्या. आल्या येशें करा तुमी म्हूण. सोमी जेजून वाट दाखयल्या आमकां. तुमी येशें करा तुमी म्हूण. परत ती म्हणटा पातकी कुडीसो नाश करचे खातीर ह्या फुडें आमी पातकांचे गुलाम जावचे खातीर आमचे आदले सैम क्रिस्ता सांगाता आमी कुसायला आनी म्हणून आमी जाणाव. कित्याक मेल्ल्या उपरांत एक मनीस पातकाच्या बांदपाचे सुडका. आमी क्रिस्ता सांगाता मेल्या जाल्यार तशेंच क्रिस्ता सवें जिवांती उरतल्या म्हणून आमी सतमल्ल्या. क्रिस्त मेल्ल्यान तो जिवांत जाला, तो परत्यान मरना म्हणून आमी जाणाव. मरनाक ताचे वयर ह्या फुडें कसलीच पदवी ना. तो मेल्ल्यान ताचेर पातकाचे कसलेच अधिकार ना. आनी तो एकच पटी मेलो आनी आतां आपली जिणी तो देवा पासून जियेता. तशेंच तुमी पातकाक मेल्यात आनी क्रिस्त जेजूच्या एकवटांत दिवा खातीर जिवांत जियेतात म्हणून समजून घेया. केदां तूं ह्या एका स्थानांत तूं ह्या पविस्थानांत तूं वांटो घेताय गे, तूं क्रिस्तांत तुवें मेलोय. तुजी आदली जिणी मेली. केदां तूं पविस्थान काण घेताय गे, केदां तूं उदकांत बुडोवन पविस्थान काण घेताय गे, तुजी आदली पातकां शिराप, आदलो शिराप, बापाच्या जावन आयिल्लो शिराप सगळो आनी तुजीं पातकां, सैंबाची पातकां सगळीं तुवें पुरची. उदकांत बुडचें म्हळ्यार, उदकांत वयर येवचें म्हळ्यार तुवें नवें जिवीत जिवचें. सोमी कशो आनी केदांच मरना गे, तुमी केदांच मरना म्हणून समजून घेया म्हणटा. हें समजून घेयचें जाल्यार पवित्र पुस्तकाची उतरां आमी वाचीचें, समजून काडचें आनी पातयेचें व्हेरी व्हेरी इम्पॉर्टंट. कितें पवित्र पुस्तक सांगता की तें आमी पातयेवंक आसा. वो पवित्र पुस्तक एसोच बरोवन घालूं ना. पवित्र आत्म्यान बरोवन देवाच्या प्रेरणा वरवीं वो पवित्र पुस्तक बरयला. कित्याक आज तुवें आनी हांवें वो पवित्र पुस्तक वाचून उतार आयकून समजून काडून आमी मुखार सोरचें म्हणून ती देवाची खुशी जावन आसा. आनी कडेन देवाची उतर म्हणटा पवित्र म्हळ्यार खाली आंगाचे ही आंग नितळ करचें पवित्र न्ही. आंग म्हळ्यार सब घालून आमी नथा पळय तें न्ही. भितरलें आमचें अंतस्करण, आमच्या अंतस्करण नितळ जाता. एक साक्ष जावन आसा ती पवित्र म्हळ्यार एक साक्ष. सोम्या मुखार साक्ष देवाच्या उतराक खालती मान घालचें. विधेयपण आदामान विधेयपण दाखोवना, अविधेयपण जालें.
आज ಎಂತ उत्तराक आमी विधेय जायचे केदना उत्तराक आमी विधेय जातागे देवाच्या शब्दाक आमी विधेय जातागे तेदना देवाचे आशीर्वाद आमचेर देवन येता मोगाचे न्हू देव तुमचो मोग करता स्वामी तुमचो मोग करता तो मोगाचे भंडार जावन आसा स्वामी तुमचो मोग करता स्वामी तुमचे रागार ना अयो स्वामी म्हजे रागार आसा कोण ना अयो म्हजी पातकां बसोवनात त्या बसत म्हाका येशे अयो हांव येशे जावन वता अयो तेशें जावन वता एका कालार हांव तेशें वयलेलो हांव एका कालार तेशें जियेल्लो तेशें जियेल्लो हें सैतानाची कामां तुमच्या आलोचन घालची सैतान आलोचन घालची आलोचना मारपाक उलोवचें तेशें जालें न्ही येशें जालें न्ही तें जालें न्ही हें जालें न्ही म्हणचें त्या बसत येशायाच्या ग्रंथांत सांगता पोरणे कितें आसा गे तें उडासाक हाडिनाकात जाल्लें गेल्लें परत्यान परत्यान उडासाक तुमी हाडिनाकात कितें जालां गे तें उडाशी सोरा तुमी म्हणटा सोन सोडा म्हणटा उडासाक हाडचें कोणें तुमची फाटली जिणी फाटल्या जिणेंत कितें जालां तें जालां हें जालां तें जालां हें जालां तें जेवसरान हाडचें जेवसरान आलोचन घालची जेवसरान आलोचन काडना तुजो संतोश काडचो तुजी बेजार तुका बेजारार घालचें केदाळ तूं बेजारार आसताय गे केदाळ तूं नाखुशीर आसताय गे ते जाणा जेवसर तुज्या जिवितांत काम करता बी ओमतेत आसता पिडा म्हणलें बी दूख म्हणलें बी नाका जाल्लें बी तो ओमतेत आसता जेवसराक कसली पदवी ना देवाचें उतर क्लियर म्हणटा ताची पदवी ताच्या हात्यारां सोम्या जिजून क्रुसार मोड उडयल्यात ताचे कडेन हात्यारां नात ताचे कडेन आतां आसा जाल्यार ताचे कडेन पोटी आसात ताचे कडेन कुयिक्ती आसा ताचे कडेन वंचना आसा ती पोटी काडून मनशाक आलोचना मारपाक तो उलयताच आसा एक वेळ ताच्या आलोचनाक तूं कान दिशी जाल्यार ताचीं कामां तुज्या जिवितांत तूं करता एक वेळ देवाच्या शब्दाक देवाचे उतार काले म्हणटा तुका हांवें सुटका दिल्या म्हणटा तुका पिडेतान सुटका दिल्या हांवें दूख येतान सुटका दिल्या तुका तुजे बेजार येतान सुटका दिल्या तुजे समस्यान सुटका दिल्या तुका हांवें तुजे दुर्बळतान सुटका दिल्या स्वामी म्हणटात आसा स्वाम्याचे उतार आमी आयकचे की जेवसराचे उतार आयकचे जेवसरात नाका जाल्ल्या उतरांत उलयतात आसा त्या बसत जेवसराच्या शब्दाक कान बंद करचे आनी देवाचे उतार कितें म्हणटा तें आमी पातयेवंक आसा तुमी देवाची भुरगीं पयत पुस्तक म्हणटा तुमी म्हजी भुरगीं जावन आसात तुमी म्हजे पूत जावन आसात म्हणटा आतां खंयचे उतार आयकचे आमी पूत जाल्ल्या उपरांत आमी वय पूत देवाची भुरगींत आमी देवाची भुरगीं आमी देवा बरीत देवाची भुरगीं कशीं आसतात देवा बरीत आसता आमी आतां बापाचो पूत आयलो संवसाराक सोमी आयलो तो कसो आसलो ताचे कडेन पिडा आसली गी समस्या आसली गी पोटी आसली गी खंयचेय नातले तो देवाचो पूत आज पयत पुस्तक काले म्हणटा तुमी देवाची भुरगीं जावन आसात तुमी विसुगाडली फर्ज जावन आसात म्हणटा तुमी देवाची भुरगीं त्या बसत सोमी तुमचो मोग करता केदां तुमी हे उतार पाती येतात गी उतार वय सोम्यान आमकां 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 भुरगीं म्हूण केलां वय आमी हें पाती येता आनी जेवसान घालचें आलोचन मोगाचें न्हू ताणें आलोचना मारपाक उलोवचें तुवें आलोचन घाल्ली आलोचन तूं पाती येशी जाल्यार वय तो आलोचन करता ओ तुका हांगा एक दूख आसा ते जाणा एक आलोचन घालता ओय सगळ्यांनी कॅन्सर आसा ओय म्हाका हें आसा कोणना म्हाका हें आसा कोणना तूं पात्येशी जाल्यार एकली तुका कांयच ना पिडात ना तुका तूं पात्येची जाल्यार तुका येता ती पिडा ताच्या वायस तूं ताचो आवाज तूं तिरस्कार कशी जाल्यार तुका येना ती
देंवचारान पोटी पयले उलोवचें. पयलो उलोवलो शब्द आहा पळय तो पोटी ताणें उलयल्लो शब्द. फस्ट तुका आलोचना येयली पळय ती पोटी जावन आसा. तेन्ना तूं क्लियर आसा तुका कांयच पिडाना. केदां नेक्स्ट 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 आवाजाक तूं ओपयचें वय म्हणून तूं तुज्या काळजांत ओपयशी जाल्यार वय म्हणून सांगशी जाल्यार अशी गजाल आसा म्हाका म्हणून सांगतलें कन्फर्मेशन जालें. ताकाच देवाचें उतर काले म्हणटा सोमी जेजू क्रिस्त म्हजे खातीर म्हजी पातकां ताणें काण गेल्यात म्हजो शिराप ताणें काण गेल्या म्हज्या खातीर तो मेला म्हूण तूं काळजांत पातयेशी मरून तिसरें पुनर्जीवन म्हणून तूं काळजांत पातयेशी जाल्यार आनी तोंडांत उसारशी जाल्यार तुका सोडवून जाली म्हूण देवाचें ते संत जेवसरान गेलें उतरां तूं पातयेशी जाल्यार काळजांत आनी तोंडांत तूं उसारशी जाल्यार ती पिडा येता. आज पिडा कारण कालें ताणें बी घालचें पोटी म्हणली बी घालचें तें बी येम बी घालचें. मोगाचें न्हू तुमी देवाची भुरगीं जावन आसात. जिवान देवाची भुरगीं जावन आसात. अर्थ करून घ्या. देवाचें बी तुमचे भितर आसा. देवाक जल्मल्लीं तुमी जावन आसात. कोण बोन एगेन जाल्यांत की कोण परत्यान जल्मल्यांत की तीं देवाची भुरगीं जावन आसात. अर्थ करून घ्या. एक माजर आसा. माजराक कालें जल्मता. माजरा पिल जल्मता. ते माजरा बरीत आसा. एक पेटो आसा. पेट्याक कालें जल्मता. पेटो जल्मता. पेट्या बरीत आसा. एक मोन जाता. एक गाय आसा. गायक एक वस्त्र घालता ते कशें जाता गाय बरीत आसा. तशेंच आमी देवाची भुरगीं जावन आसा. केदां सोम्याक आमी सत म्हणटांगे काळजान सत म्हणून तोंडान उसारतांगे ते जाल्यार आमी देवाची भुरगीं जाता. देवाच्या भुरग्यांनी कशें आसाचें. देवाची भुरगीं देवा बरीत आसाचें. देव बरी चलोचें. देवा बरीत उलयचें. देव बरीत पळयचें. देव तेंत आशेता. तुजे भितर देवाचे गूण आसाचे म्हूण आशेता. देवाचो स्वभाव तुजे भितर आसाचे म्हूण आशेता. बरोवन आसाचें म्हूण आशेता. ही उतरां तुजे भितर बरोवन आसाचें म्हूण आशेता. जेवसर उतराक मात्र भियेता मोगाच्यानो. उडास्तोन काण घ्या. देवसर ह्या उतराक भियेता. त्या बसो सोमी पयस्तान काणून आरण्याक वतना जेवसर ताणें उतरांनींत चलयलें. पयत पुता येशें बरोवन आसा. पयस पुता येशें बरोवन आसा म्हणटा. जेवसरी म्हणटा पयत पुस्तक बरोवन आसा. पयत पुस्तक बरोवन आसा म्हणटा. सोमी म्हणटा पयत पुस्तक बरोवन आसा. येशें बरोवन आसा. जेवसर चलवलो म्हूण सांगता. उतरां तरी आज तुका जेवसराक चलवेचें गी उतार उलय. उतार तुज्या काळजांत आसाचें. संवसारी आलोचनांनी संवसारी कितें सांगता न्ही देवाचें उतार कितें म्हज्या खातीर देवाचें उतार कालें सांगता. आज मोगाचें देवाची उतराची जाणवाय नासतना लोक कश्टार समस्यार पडून गेला. कित्याक गी देवाची उतराची जाणवाय ना. उतार तुका सुटका दिता. दुसऱ्या कायले सुटका दिना. व्हड तुका सट फ्री करता. देवाची उतार तुका सट फ्री करता. देवाची उतार तुमी पळया. सोमी देवाची उतार उरलो आदी जेनेसिसांत ती काल जालें देव बाप देव उतारत उलयलो. उतार उरलो काळोखाक उतार उलयलो. काळोख बरो नाहलो संवसारांत. तेगी उतार उरलो उजवाड जावन म्हणलो. उजवाड जावन आज संवसाराक काळोख भरला. तुवें उलयचें. त्या काळोखाक तुवें उलयचें. ते पिडाक तुवें उलयचें. केदां तूं परत्यान जल्मताय की तूं देवा बरीत. तुज्या उतरांत बोळता सकत आसा मोगाचें. तुमकां तर तुमी कोण म्हूण समजून काण घेया पयलें. जब तक तुमी समजून काण घेनात तुमी कोण म्हूण समया ती कितेंच जायना. एक फुडें तूं समजून काण अशी हो हांव देवाचो पूत जावन आसा. हो देवाच्या भुरग्यान जावन आसा. हांव देवा बरीत जावन आसा. हो म्हजे वरी जायतलीं कामां जाता. त्या बस सोमी म्हणटा म्हजे वरी वर्ती आजापा तुमी करतल्यात. मोगाचें सोमी तुमचो मोग करता. हे उतार तूं समजून काण घेया. पुस्तक वाचा. उतार समजा आज तुमकां उतार खंडीत चिंता तुमकां समजलें म्हूण चिंता. तुमी देवाची भुरगीं जावन आसात. तुमचो देव मोग करता. ह्या उतार तरी देव तुमकां आशिर्वाद करून. आमेन.
मागया. मोगळा बापा तुका हांव काळजांतल्यान आर्गां दितां. ह्या घडये तुजीं भुरगीं सम्या तुजें उतार आयकल्यांत तांचेर मातशें दाखय, तुजी काकूळ दाखय सम्या. तूं काकूळचो सागर जावन आसाय. सम्या आज आयकलें उतार सम्या देवाचें उतार हांकां समजोवन काडूंक तुवें सहाय केल्ल्या खातीर आर्गां. सत कितें म्हणलें पळयत पळय सत कितें म्हणलें तुवें समजल्या खातीर आर्गां. ताची पिडा तुवें येत उतार आयकता तुवें हील जाल्ल्या खातीर आर्गां दिता. गूण जाल्ल्या खातीर सुटका दिल्या खातीर तुजें आशिर्वाद हांच्या कुटुंबाचेर देंवन आयल्या खातीर आर्गां दिता. हांकां हांव आशिर्वाद करता सम्या. बापा आमचें मागणें आयकलें तुवें सम्या आन्सर दिल्ल्या खातीर आर्गां दिता. बापा हें मागणें मागता तुजे पुता आमच्या सम्या जेवच्या नवे आमेन. हें कार्यक्रम पडलेल्या तुमकां देव बरें करूं आमेन.